Hi, this is Matthew Almeida, and welcome to my channel. इश्टानो, आमचे पूर्वज ह्या धर्तरेचेर गोंया म्हणटा ते धर्तरेचेर शेकडे शेकडे वर्सां हांगासर आशिल्ली, हजार साल पयलीं हांगासर आशिल्ली. ही जमीन तांच्यांनी करून हाडली, ती रोयली, तिचे उत्पन्न केले, दोंगर तांणी सांबाळले, न्हंयो सांबाळल्यो. जेन्ना बुट्टी येताली ती जमीन सांबाळली, उदक चड जायना जावपाक आनी पीक पिड्यार जायना जावपाक जायते तोकूस काडून ताका कितें तरी हल काडलो. खजना जमन्यो आमच्यो तयार केल्यो. फळां, फुलां, हेर तरेची झाडां, पेडां, रोंपयो हांगा थंय शिंपडायल्यो. आनी उपरांत कांय दुसरे तरेचो लोक ह्या धर्तरेचेर आयलो. आमचे पूर्वज ट्रायबल आशिल्ले, एसटी म्हणजे तांचो वेगळोच देव, तांची वेगळीच धार्मीक परंपरा, तांचे बरोवन दवरिल्ले कसले ग्रंथ नासले. उतरांनी वा आमी म्हणटा ते उलोवण्या प्रमाणे थ्रू ट्रेडिशन जें कितें आपूण मानता, कशें कितें करपाक जाय तें पिळगेच्या पिळगेक सांगत तें फुडें व्हेलें. उपरांत दुसरे लोक आयले, तांची धार्मीक चिंतनां वेगळी आशिल्लीं. तांच्यांनी आपली धार्मीक चिंतनां आमच्या पुर्वजांचेर थापोवंक प्रयत्न केले. जातीवाद तांच्यांनी ह्या समाजांत हाडलो, जो ह्या समाजांत नासलो. आनी इल्लें इल्लें करून आपल्याच देवान ही धर्तरी रचल्या आनी हाका लागून आपूण व्हडले अशें ते ह्या लोकांक शिकूंक लागले. आमच्या पुर्वजांनी ह्या देवांक घडये आपणावंक ना जायत, तांकां राग येला जायत की आमची धर्तरी जावन हो म्हणटा आपल्या देवान ती धर्तरी रचल्या आनी हाका लागून आपूण व्हडलो. पूण कितें जावं, थोड्यांनी मानून घेतलें, थोड्यांनी मानून घेतलें ना. जेन्ना आमी इतिहासान फुडें वतात, मुसलमान आयले, अरब लोक आयले, तो आपलो धर्म प्रचार करीत आयले. ताचे पयलीं क्रिस्ताचो एक आपोस्ल थॉमास ह्या भारत देशांत येवन सरलो आनी क्रिस्तांव धर्मा विशीं परगटणी करूंक तो गोंयांत आयलो. थोडे भोव क्रिस्तांव हांगा थंय आशिल्ले, जुवारी नदी कडेन थोडे आशिल्ले अशे पुरावे आसात. पूण उपरांत अरब आयले, इस्लाम धर्म घेवन आयले. जायतो लोक ह्या धर्तरेर आसलो, ताणें मुस्लीम धर्माक वेंग मारली. कसल्या कारणाक लागून तें उपरांत आमी भासाभास करुया. पूण हें करूनय हो लोक कश्टवतालो अशें खात्री आमकां इतिहासान जाता. कित्याक 1510 वर्सा तिमया नायक आनी म्हालपाय वेडणेकर हांच्यांनी वचून पुर्तुगेजांक जे केरला आशिल्ले तांकां गोंयांत आपयले आनी आदिल शाह म्हणटा हो मुसलमान, ताचे राज्य जे आशिल्ले ते काबार करपाक तांच्यांनी पुर्तुगेजांक गोंयांत आपयले. आनी हें झूज मांडूंक आनी जिखून दिवपाक एक इनाम कसो गोंयां भेट कशी पुर्तुगेजांक दिली आनी मसाल्यांचो कारबार हांगाच्यान चलोवंक तांकां परवानगी दिली आनी तांचे लागीं तांच्यांनी बरे संबंद सांबाळले. पुर्तुगेज जेन्ना हांगासर रावले, आपलो धर्म प्रचार करूंक लागले. वेगवेगळ्यो मांडण्यो काडून लोकांक क्रिस्तांव धर्मा विशीं प्रचार करूंक लागले. कांय जाणांनी मनान मानून घेवन क्रिस्तांव धर्माक वेंग मारली. थोड्यांनी लालचीन येवन कितें मेळटा म्हणून लालची जावन क्रिस्तांव धर्माक वेंग मारली. वेगवेगळी कारणां आसात, तेवूय आमी आनी केन्नाय ताचेर भासाभास करुया. आतां जेन्ना धर्मांतरणां जातालीं, आपल्या पुर्वजांनी सांबाळलेली जी जमीन आसा तांचेर ते एक समुदाय कसो रावतालो, ट्रायब कशे, कित्याक तेच जनजाती समाज आशिल्लो, अजुनूय आसा. आपली देवळां आसतालीं, आपली जमीन ती आपल्या समुदायाची जमीन,
ती काडून ते पुर्तुगेजांक दिताले. हांगासर इगर्ज बांद, देवळाच्या जाग्यार इगर्ज बांद, हो देऊळ आसा तेंच इगर्ज कर, हो आमचो पुजा करपाचो जागो, थंयसरूच आमी वचून पुजा करुया, असल्यो घडण्यो हांगा थंय जाल्यो. सगळेच कडेन जाले अशें हांव म्हणिना, थोड्यो कडेन जाल्यो. आनी हाका लागून जी जमीन आशिल्ली ती तांच्यांनी आपल्या ताब्यान घेतली, थंय इगर्ज बांदली आनी परतून ती जमीन इगर्जेकूय दिली अशें भोव थोडे पुरावे मेळटात. जशें बाणावले गांवांत जालें. त्या गांवच्या लोकांनी, जो एक समुदाय आशिल्लो, आपल्या गांवचें देवूळ आसा, सगलो समुदाय आख्खो गांव क्रिस्तांव जालो, तांच्यांनी काडलें आनी ती जमीन पुर्तुगेजांक दिली, गव्हर्नराक दिली, थंयसर इगर्ज बांद म्हटली. गव्हर्नरान इगर्ज बांदली आनी जो जागो आशिल्लो तो परतून गांवच्याच लोकांक दिलो. अशी जमीन गांवच्या लोकां कडेन उरली. आतां त्या काळाचो लोक गोंया सुटका पासून जाल्ले तेन्ना पासून आमचो लोक, वावराडी लोक, बांदकाम करप, रस्ते बांदप, शेतां करप, हेर वस्तू करप, जायत्या धंद्यांनी आनी डेली वेज लेबर आमी म्हणटा तातूंत ते मिसळ आसले. जायते लोक मिनांनी काम करताले. आनी हाका लागून हे लोक असले काम करता म्हूण जे उंचले जातीचे आपणाक समजताले ते ही कामां करूंक वचनासले, बांदकाम करूंक वचनासले, बेतो घालूंक वचनासले. ताका लागून ह्या गावडी, कुणबी, वेळीप म्हणटा ह्या समाजाच्या लोकांक ते आपयताले शेतान काम करूंक व रस्त्याचें काम करूंक, या कसलें बांदकाम आसा तें करूंक. आनी आपयताले तेन्ना तांकां रावपाक जागो खंय आतां, जाल्यार अशें जातालें, थोडे जे हे भाटकार आशिल्ले ते आपल्या भाटान तांकां राव म्हणटाले. दुसरे भाटकार आशिल्ले ते म्हणल्यार इगर्जेंतले पाद्रीच. त्या काळार सकयले जातीच्या लोकांक पाद्री जावंक मेळो नासलें, फकत उंचले जातीच्या लोकांक पाद्री जावंक मेळटाले. तें कित्याक? जातीवाद तांच्यांनी असोच धरलो तें सारकें. दुसरे उंचलेच जातीचे लोक जांकां म्हणटा तेच शिकिल्ले आशिल्ले आनी तांकां शिक्षण आशिल्लें. ह्या लोकांक, बारीक लोकांक शिक्षण नाशिल्लें. ते उपरांत सालाजार आसतना ताणें सगल्यांक शिक्षण मेळचें अशें केल्लें खरें, पूण तितलोय वगत जावंक नासलो की सगल्या त्या समाजांतलो कोण तरी शिकून फेलीच जाल्लो अशें नासलें. वेळ लागतलो आसलो. पूण बाकीच्या समाजांतले जे उंचले समाज आमी म्हणटात, जावं ते ब्राह्मीण, क्षत्रिय, ते शिकिल्ले पयलींच आशिल्ले. ताका लागून जेन्ना हो नेम कायदो काडलो की गोंयच्या लोकांक पाद्री जावंक मेळटलें, पूण उमक्या समाजाचें अशें दवरलें, कित्याक शिक्षणा खातीर वा जाती भेदूय आशिल्लो अशें आमच्यान म्हणूं येता. पूण गोंयचो कोण बिशप जातलो असोय एक कायदो तांच्यांनी, म्हणजे गोंयचो बिशप जावचो न्हू असोय पुर्तुगेजांनी कायदो केलो, कित्याक पुर्तुगेज आख्खे इगर्जेचेर आपलो दबो धरूंक सोदताले. जेन्ना इगर्जेची कामां आसतालीं, जावं तो साकिस्तांव कसो वा बांदकाम आसा, इगर्जेची भाटां आसा ती सांबाळूंक जाय, हें करूंक जाय, तें करूंक जाय, तेन्ना ह्या वावराड्यांक ते पाद्री आपयताले. आतां रावपाक जागो खंयचो? जाल्यार इगर्जेच्या भाटांनीच तांकां रावपाक तांकां बंदोबस्त केल्लो गेल्लो. पाद्री तशे वर्सां येता तशे बदलत रावले. हे लोक थंयसरूच उरलो. गोंयची सुटका जाली. भारत देशान गोंयाक आपल्या ताब्यान घेतलो. आतां ह्या लोकांचें कितें? उपरांत येतात आमचे गोंयचे पयले मुख्यमंत्री बांदोडकर. तांणी कायदो काडलो, सगळे जे मुणकार आसा तांकां भाटकारांनी उमको जागो दिवचो आनी तांकां सेटल करचें. आनी अशें सगळे भाटकार, बेस्ते मनीस, पाद्री, मंत्री सगळे जेन्ना मुणकार वचोन तांचे कडेन मागूंक लागले, तांच्यांनी ह्या मुणकारांक जागे दिले. इगर्जेची भाटां भरपूर गोंयांत. कांय जाग्यांचेर इगर्जेची भाट म्हणून थंयसर हरयाळी आजून आसा, ते न्हंयो आजून आसात, ती रानां आजून सांबाळलेलीं आसात. ती भाटां आहा म्हणून इगर्जेनी आपल्या भाटांनी आपल्या जागे जे आसले थंयसर शाळा सुरू केल्यो, हॉस्पिटलां सुरू केलीं, वेगवेगळ्यो सवलत्यो सुरू केल्यो. दर आयतारा
जेन्ना एक कॅथलीक मनीस कातोलीक मनीस मिसाक वता थंय आपल्या पॉळसान कितें ना कितें आसा तें त्या बास्केटान ट्रेन घालता आनी इगोर्ज हो पयसो खंयच्या बऱ्या कामाक वापरतलो अशें चिंतून हें देवाक दिल्ले भाशेन हें गरिबांक पावो म्हणून ते पोत्यांत घालतात. आतां हांव अशें म्हणना पाद्री सारकेच बरे सगळेच बरे तांची ते वायट करूंक शकना अशें हांव म्हणिना. आमी जाणात थोडे लालची थोडे पयशांचो विद्वास करतात अशें तशें जायतें आसा. पूण पाद्रींचेर कितें उलयतलो जाल्यार तें खरें सत्तूच आसा. तो जो कितें करूंक सोदता तें खऱ्यांनीच वायट हाचेर आमी जायती सोद करपाक जाय. काळ्ळी जीब लायली ताळ्याक म्हणून बडबडून उतरां उलोवचें न्हय. जाल्यार आमच्याय काळान असल्यो वस्तू घडटा. पाद्री येता तो पळयता इगोर्जेच्या भाटांनी लोक रावता पूण इगोर्जेचें एक इस्कॉल आसा वो हॉस्पिटल आसा वो आनी कितें आसा वो तो जाग्यार लोक रावता म्हणून फुडें फुडाराक त्रास जाय ताका लागून तांकां आतांच सेटल केल्यार बरें तांचे जे कायद्यान तांकां पडटा तें दिवया. पूण जायते फावटी अशें घडटा की हो लोक जावं गांवांनी 300 मिटर म्युनिसिपालिटीनी 200 मिटर हो मेळ्ळा खरो पूण इल्लोसो 50 मिटर 100 मिटर त्याच प्रेसाचेर वो फुकट पासून ते घेवंक सोदतात. जेन्ना ते पाद्रीक दिसता अरे अशें केलें जाल्यार अन्याय जातलो कित्याक दुसरोय लोक आसा वा ही शाळा आसा इगोर्जेची वा हॉस्पिटल आसा आनी कितें आसा तें आमी फुडाराक वाडयतले जाल्यार आमचे कडेन घडये जागो आसचो ना अदीक बरें तांकां दिना जाल्यार दिलें जाल्यार घडये तांकां संवय जातली. आनी मुखेल कारण म्हणल्यार हांव कसो दिवं भाट गांवच्या लोकांचें इगोर्ज गांवच्या लोकांची आपणें दिलें जाल्यार गांवचो लोक म्हाकाच कितें म्हणटलो तेच फॅमिलीक कित्याक दिलें तांच्यांनी तुका पयशे खावयले आसतले असलीं घाराणी पाद्रीचेर घालतली हें चिंतून तो म्हणटा ना बाबा तुजें 300 मिटर वा 200 मिटर जें कायद्यान आसा तेंच वर हाच्या भायर आनी मेळना. पूण थोड्या लोकांक इतली आस आसता की तांकां तो जावोच जावो जागो आनी हाका लागून जेन्ना तें मेळना तेन्ना पाद्रीच्या आड उलोवंक येतात आनी पाद्रीक जे सांगात दिता तांचेय आड उलोवंक सुरू करतात. आपूण सारके आसात कायद्यान आसात हें लोकांक सांगनात बेश्टेच आड उलयतात. केन्ना आमच्या गांवांनी शाळा एक वाडोवंक सोदता वो कॉलेज आसा वो हॉस्पिटल आसा वो आनी कितें आसा तो जेन्ना पाद्री वाडोवंक सोदता ताचेर घाराणी घालतात हो बिल्डरांक जागे विकता हो पयशे लुटून खाता अशें म्हणटा. अरे शिक्षण दिवपी संस्थाचेर पासून कितें वाद विवाद करप हें सारकें. आमच्या गोंयांत सरकारान जाल्यार शिक्षणा बाबतींत मात कांयच करूंक ना. शिक्षण जें आमच्या गोंयांत आसा तें सारकें सकयल गेल्लें आसा. आमचे भुरगे आदीं शिकताले ते SSC जाल्यार पुरो अशें करूं नासले. तिवूय बी चडशीं भुरगीं जीं शाळेंत गेल्लीं आसात ती कॅथलीक इन्स्टिट्युशनांनी गेल्लीं आसात. ज्यो कॅथलीक संस्था आसा तातूंत वचून शिकलेले आसात. इस्कॉल सारकें जावंक ना म्हणून टॅक्निकल इन्स्टिट्यूट ITI केटरिंग असल्यो स्कुलां शाळ्यो पाद्रींनी माद्रींनी सुरू केल्यो तातूंत वचून कसलें तरी ट्रेनींग घेवन तांकां आयज रोजगार मेळ्ळलो आसा. इल्ली मात कितें इंग्लीश उलोवंक हिंदी उलोवंक मराठी उलोवंक कोंकणी सारकी उलोवंक तांकां आदार मेळ्ळलो आसा. सरकार कांय कॉलेजी बांदून दिना. आमचे इगोर्जेच्यो कॉलेजी आसात चड बऱ्यो चलतात त्यो इगोर्जेच्यो आसात चड बरी शाळा चलतात त्यो इगोर्जेच्यो आसात. जेन्ना इग्रोज कितें शाळा वा वाडोवंक सोदता आनी त्या भायर लोकांच्या जाग्यार न्हू आपल्याच जाग्यार जाल्यार हाचेर आनी आमी वाद विवाद करप. आमची भुरगीं वाडटात आनी हो जो वाद विवाद करतात हे जे आड उलयतात ते कोण आमचेच कातोल. तुमी जरी तर आपणाक कातोल्क म्हणटात जाल्यार कातोल धर्माचें शिकप कितें शिकवण कितें तें तुमी नकळत. दुसऱ्यांचें बरें चिंतप भुकेल्ल्यांक जेवण दिवप तान्नेल्ल्यांक पिवण दिवप वायट चुकलोल्यांक निटायर हाडप वाटसूर आसा तांकां घर दिवप हितून बंदखणीन आसा तांकां मेळप आनी जी जाणवाय ज्ञान तुमकां मेळ्ळां जें शिक्षण तुमकां मेळ्ळां तें दुसऱ्यांक वांटप. जाल्यार आपल्या गांवांत कॉलेज आसा शाळा आसा
तातूंत आमच्याच गांवची भुरगीं वयचीं, दुसरीं येवची न्हय, हें कशें जावं शकता? तूं खरेंच कातोल्क जाल्यार तुका गमोंक जाय की आमी जें बरेंपण करता तें सगळ्यांकूच पावोंक जाय. हेचे वरवीं कितें जातलें? जेजू म्हणटा ताचो मोग आमी दुसऱ्यांक दिवंक पावतले. हें आमकां गरजेचें. जाल्यार शाळा असली संस्था जेन्ना पाद्री वाडोवंक सोदता त्या भायर इगोर्जेच्याच भाटान ताचेर निशेध करप हें की म्हाका सारकें दिसना. तुमकां कशें दिसता तें तुमी कमेंट सेक्शनान सांगचें. आतां हो जागो इगोर्जेचो फाब्रिकाचो. हाचेर पाद्रीच्यान एकल्याच्यानूच कांय करूंक जायना. गांवचे जे फाब्रिका कमिटी आसा, गांवचो लोक आसा तेवूय तातूंत भागीदार आसतात. पाद्रीवार आसता खरो, आनी बिशप हावजांतले, बिशपाच्या घरांतले सगळे मेळून ते निर्णय घेतात. शाळेंतलीं भुरगीं वाडटा तशीं शाळा वाडोवचीच पडली. हॉस्पिटलांतले जे पिणेंत आसा ते वाडटा तशें हॉस्पिटलां वाडोवचीं पडलीं. शाळा, हॉस्पिटल, ओल्ड एज होम, ऑर्फनेज होम, टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर, जिम सेंटर, रिहॅबिलिटेशन सेंटर ह्यो आमकां समाजाक एक समाज बरो करतलो जाल्यार एकदम गरजेचें. आयज सोशल मिडियाचेर धर्माच्या नांवान झूज मांडपी जायते आसात. हें कित्याक जालां? कित्याक तांकां बरें शिक्षण मेळोंक ना. म्हज्याच गांवचो लोक हांगासर वचोंक जाय, दुसरो वेचो न्हू. मागीर तो दुसरो लोक कितें करतलो? नाका जाल्ल्या शाळांनी वेतलो, नाका जाल्लें शिकतलो, सोशल मिडियाचेर येवन नाका जाल्ले मागीर कमेंट मारतलो, धर्माच्या नांवान झगडी पेटयतलो. अशें जातलें जाल्यार अदीक बरें न्हू. आमच्या गांवांत जी शाळा आसा आपल्या भुरग्यांक बरें शिक्षण दिता हेवूय लोकांक दिवया. नाजाल्यार कितें जातलें? हे कितेंय करतले. आमच्या शाळान येयले जाल्यार जे भाशेन आमचीं भुरगीं बरे देखीन वाडल्यात तीवूय वाडटलीं. मागीर फुडाराक कितें जातलें? गोंयचें बरेंपण जें आसा ताचे विशीं ते चिंतले. गोंया बरें जावचें म्हणून चिंतले. आमचीं भुरगीं कशीं गोंयचें बरें चिंतात, देशाचें बरें चिंतात, समाजांत शांती हाडपाचें चिंतात, ते भाशेन हिवूय भुरगीं जातलीं. नाजाल्यार तांच्या मतीन कोण किडो घालून चल रे धर्माच्या नांवान वच दंगो कर ते करतले. चल रे हाका हें तें मोड तांच्या धर्माची लज कर ते करतले. अशें आमकां जरी तर जाल्लें नाका. आमचीं भुरगीं जर तर बरीं देखीन वाडलेलीं आसा तांकांय आमच्या सांगाता घेवन तांकांय बरी देखीन वाडोवया. जाल्यार म्हज्या गांवांत जी शाळा आसा, कॉलेज आसा वो कितें संस्था आसा तातूंत तांकांय येवं दी. हातून गांवच्याय लोकांक फायदो आसा, इगोर्जेकूय फायदो आसा. जेन्ना ते येतले, जें कितें जोड जाता, केन्नाय गरज पडटा आनी दुसरीं कामां जीं करूंक सोदतात तातूंतल्यान हो जो इन्कम येता तो वापरूंक मेळटलो. गांवचेंय नांव वयर सरतलें. आरे काय बरो हो गांवचो लोक, आमी शाळेक येता वेता आमकां आदार करतात. तो एक अंकल आसा, दुकानवालो आसात, शाळा सोंपली की आमी थंयसर वेता, इल्लें कितें कोल्ड ड्रिंक पिलें, कितें बिस्कूट खाली वो कसलो भाजी पाव खालो, हे यादी तांच्या जीवनभर उरतल्यो. हांवूय आमच्या गांवांत शाळा आसा. हांव म्हज्याच गांवचे शाळेंत गेल्लो आसा. पूण थंय वेताना वेगवेगळ्या वाठारांतलो लोक आमच्या शाळेंत येतालो. त्या दुसऱ्या गांवचो लोक शाळेंत येतालो म्हणून म्हाका कितल्या लोकांशीन वेगवेगळ्या लोकांशीन उलोवंक मेळ्ळें. वेगवेगळ्या गांवचे बाबतींत म्हाका माहिती मेळ्ळी. त्या गांवचो इतिहास शिकूंक पावलो. तो गांव कित्याक फामाद, तांच्या गांवांत वेगळें कितें आसा तें जाणूंक पावलो. तो लोक कसलो, तांचो धर्म कसलो, तांचे हालचाल कसले, असली इश्टागत वाडली. आयज हांव खंय गांवांत शिरकलो जाल्यार त्या गांवांत म्हज्या वांगडा शाळेंत शिकपी कोण भुरगो आसा जाल्यार तो नंबर म्हज्या बोळसांत आसा. ताका फोन मारून मातशें आदाराक पाव रे अशें म्हणून हांव पावतां. आनी ती इश्टागत बरी दवरलेली. म्हज्या गांवच्या लोकांनी तांकां बरे भाशेन लेखलेलो, तांकां बरी सुविधा दिल्ली. हाका लागून उपकार तरी आठोवन ते म्हणटाले हो म्हज्या वांगडा शिकलेलो, आमी तांच्या गांवांत शिकूंक वेताना ताचो गांवचो लोक काय बरो, तर ताच्या आदाराक पावया अशें तरी चिंतून कोण तुज्या आदाराक पावतलो. वळख वाडटली आनी जशी वळख वाडटली तूं गोंयचे बाबतींत आनीक शिकूंक पावतलो. जाल्यार आपल्याच गांवची वयची, दुसरे गांवची येवचें न्हू हें मन भायर मारुया. पूण अदीक करून शिक्षणीक संस्थाचेर निशेध करप
हें एकदम वायटशें म्हाका दिसता. कित्याक वेगवेगळे तरेचे शिक्षण संस्था जर तर आमच्या गोंयांत आसात, आमची भुरगीं जाणवायेन शिक्षणान वाडटलीं. पूण हाच्यान वयर जे पाद्रींच्या आड उलयतात तांचो हांवें एक पॅटर्न कसो पळयला, एक रीत कशी पळयल्या. सुरवात कोत्ताना पाद्री चोर म्हणून घाराणे घालतात. ते घाराणे घालीत रावले. जेन्ना कोण ताका विचारता, आरे जाला कितें, इशू कितें, पयलीं कोण विचारता ताकाच गाळयो घालप. आनी जेन्ना जायतो लोक विचारता तेन्ना आनी एक काणी करप की बाबा हो अशें बिल्डींग काडटा आनी तो तांकां फ्लॅट दिता, हो चोत्तलो, हो कमिशन खातलो अशें सांगतात. मागीर लोक चिंतूंक पडटा, पाद्री खंयच्यान दिरेत आयलो हांगासर मदेंच बिल्डींग बांदूंक, जागो कोणाचो, कसलें बिल्डींग तें, हो विचार करता. हो विचार केल्या उपरांत इल्लें इल्लें करून मागीर आनी एक काणी भायर सरता की जागो वय खरें इगर्जेचो, पूण तातूंत मुणकार आसात, तांकां अजून जागे दिवंक ना सारके. हांकां जागे दिनासतना गरिबांक ते फटयतात आनी हे पाद्री बिल्डींग बांदून आपूण तांकां फ्लॅट दिता म्हणटा आनी आपूण कमिशन खातले, अशी आनी एक काणी भायर सरता. मागीर पाद्री इतले धारुण काळजाचे गाय, इतले वायट ते, अशें ते तशें ते, अशेंच ते तशेंच ते, दोन भाशेच्या लोकांचो वाद विवाद चालू जाता. आनी मागीर जेन्ना खऱ्यांनीच प्रश्न घालतात आनी दोनूय ज्यो बाजू आसात ते म्हणटा वय ह्या प्रश्नांचो जाप मेळोंकूच जाय, तेन्ना मागीर आनी एक काणी भायर सरता. ह्या लोकांक मुणकारान सेटल केला, पूण मातशें तेंचे 50 मिटर ती इतली वर्सां जालीं वापरतालीं, ती उजार करतालीं, ती पाद्रीं कडेन मागता लो रेटीचेर दिया, सरकार कांय दिना, हें दिना. पाद्री म्हणटा दुसरे लोक खाता आनी हेवूय खातात, तुमी एकूच सारके, एकूच भाशेचे, तुमी कित्याक दिनात तर, तुमी कित्याक गरिबाचे चिंतनात तर, अशें अशें म्हणून तो आनी एक मागीर विशय सुरू जाता. पूण मुखेल मुद्दो म्हणटा तो हें बिल्डींग येता तें कसलें. मागीर जायत्या दिसांनी ऑलमोस्ट एक म्हयनो जाल्या उपरांत मागीर सारकें तें भायर सरता की बाबा हांगासर एक शाळा आसा, वो हॉस्पिटल आसा, कॉलेज आसा, तें तो पाद्रीगार वाडोवंक सोदता, कित्याक कॉलेजीची भुरगीं वाडल्यात. आनी कॉलेजीन घोडये उमकेच विशय शिकयताले, उमकेच सब्जेक्ट शिकयताले. आतां न्यू विशय ते शिकोवंक सोदतात, न्यू सब्जेक्ट्स ते शिकोवंक सोदतात. आनी हाका लागून ते बांदून हाडूंक एक लॅब जाय म्हणटा तूं, ताका एक बिल्डींग जाय, एक नवो विंग करचो पडटा, पार्किंग एरिया जायी, तें सगळें करपाक वाडोवचें पडटा. इगोर्जेचो जागो आसा, खाली आसा, तो कोणाक वचना पासून, पूण तरी हो लोक आपणाक मातशें बरें कम्फर्टेबल जावंक जाय म्हणून, सुसेगाद जावंक जाय म्हणून तो जागो ते होडपूंक सोदतात. आनी उपरांत हातूंत नांव पिड्यार कोणाचें, पाद्रीगाराचें, आनी ताच्या सांगाता झुजता तांचें बीन. पाद्रीगारा वांगडा जे लोक झुजता ते कसले, हें हांगासर म्हत्वाचें ना. हांगासर म्हत्वाचें की जेन्ना ते पाद्रीगारा बरोबर झुजतात ह्या विशयाचेर, ते सारके आसात वो वायट आसा हें सोदून काडपाची गरज आसा. ते खरे कायद्याचेरूच झगडटा वो आपणाकूय कितें मेळटलें म्हणून पाद्रीगाराकूय भुलोवन झगडटा, हें आमी सारकें क्लियर करपा जाय, साफ करपा जाय. आतां म्हुर्तू ते विंग पास केलें, कोणे केलें, फाब्रिकान केलें, पंचायतीन केलें आनी बिशप हावजान केलें. 3 संस्था हातूंत इन्वॉल्व जातात. आनी मागीर प्रश्न वाडटा तशें आनी कितेंच भायर सरता. हो फादर ही शिक्षणीक संस्था बांदूंक सोदता, हें तें, पूण कित्याक वाडोवंक जाय, अशें जाता. लोकांक आतां मेरेन गमन येता की बाबा हो जागो जो आसा तो मुणकारांक लागोना, कांय लागोना, तो इगोर्जेचोच जागो, पाद्रीगाराक फूल रायट आसा की त्या जाग्याचेर कितें तरी करपाक. पंचायतीन जरी NOC दिल्या वचा फुडें, अशें जाता. आतां हे जे लोक पाद्रीगाराक त्रास करतात, हेच ते लोक जेन्ना सरकार कसले प्रोजेक्ट हाडटा न्हू, बिल्डींग हाडटा, दोंगर कापता, न्हंयो पुरयता, शेतां पुरयता, ती जमीन कन्वर्ट करून आनी कितें कितें करता, हांगासर हो लोक मात दिसती पडना. हांगासर तांचे जीब दाट जाता, तेंची जिबेक आर येता, तांकां तेन्ना उलोवंक जायना. जेन्ना कितें पाद्री कितें करता तेन्ना झपच करून उलयतात. आतां तांच्या पर्सनल जिवितान आमी कित्याक वेचें. थोडे आसात रेड्यांची घेर्रां लायतात, बार्रांचेर वेतात,
अशें तशें कोत्ता तें आमकां नाका. आमकां कितें, जो मुद्दो तूं उलयता, जो मुद्दो तुवें मांडलाय तो तुवें लॉजिकली तुवें आमकां सुटावो करपा जाय. You have to logically explain the issue to us, give evidences, all these things. If you can't, then don't bring the issue in the public. तुज्यान जरी तर तो सारको सुटावो करूंक जायना, पुरावे दिवन तुज्यान आमकां प्रस्तुत करपाक जायना की असो असो हो मुद्दो आसा, जाल्यार तूं तो मुद्दो पब्लीक डोमेनान घालीच नाका, लोकांक सांगीच नाका. वच लिगली वच, कोर्टान वच, आदवोगाद कर, केस झगड, केस जिखल्या उपरांत मागीर तूं लोकांक सांग अशी अशी केस आशिल्ली आमी जिखले आनी हें आतां सारकें आसा. काणी मागीर घुंवोन घुंवोन अशी जाता की हो थोडो लोक आसाचो, एक 10-12 जाण, ते कित्याक हाच्यार निशेध करता आनी कित्याक लागोन हो जागो पयलीं जो मुद्दो आसलो जाका लागोन ते निशेध मारतालो तो मुद्दो नाच जाता, तो विशयच ना जाता, मुद्दो मागीर बोलतोच जाता. पयलीं आशिल्लो हो जागो मुणकारांक दिवना हाका लागून आमी निशेध मारता अशें सुरवात केल्ली. आतां वचोन वचोन कितें जाता, ना ट्रॅफिक जाता, गाटर ब्लॉक जाता, रस्तो ब्लॉक जाता, हाका लागून आमी तो अपोज करता, हाका लागून आमी निशेध मारता, बोलतेंच जाता. आतां पयलीं थावन कोण हें सगळें पळयता ताका आख्खो मुद्दो मागीर सोजमता. पण थोड्यांक टायम ना, थोडे म्हणटा हांचें चालूच आसतलें, चल कितें जाता तें कोर्टान आमकां आमची कामां आसात, आमकां घरान कामां आसा, भुरग्यांक पळोवंक जाय, हें करूंक जाय, कोणाक वेळ आसा. पूण तांचे मोतीन जे पाद्रीचें नांव पिड्यार केल्लें तें मोतीन उरलेंच. फुडें फुडें कितें जालें आनी ताचो शेवट कितें जालो तो कोण पळोवंक वचना. जो पळयता ताका सोजमता. आनी हातून पाद्रींचें नांव पिड्यार जालें, मुद्दो कितें कोणाक कांयच खबर ना. जाणें पाद्रींचें नांव पिड्यार केलें थोडे ताका हिरो करतात, थोडे ताच्या आड उलयतात. जांच्यांनी प्रश्न घातलेलो, जो मुद्दो मांडटालो तो तांची नांव पिड्यार करीत येता, अशें जाता. आनी हाका लागून सुरवातेक थावनूच जर तर तो मुद्दो साफ साफ लोकांक कळयल्लो एकदम बरें जावचें आसलें. बट द वेरी फॅक्ट that the issue was not told properly in the public domain and the issue was put in public domain only and only to defame the priest, it shows the very corrupt, vermitile attitude of the person who brought up this issue. ह्या मनशाच्या पोटान कसले किडे कुसतात गाय हें जे भाशेन तो हो मुद्दो समाजा मुखार मांडटा ताचेर कळटा. पयलीं जेन्ना तो मुद्दो मांडटा ते पाद्रीचेच नांव पिड्यार करता, ह्यो त्यो फोटो मारता, हें तें कोत्ता, सगळें जाता. फुडें फुडें वचोन मागीर कितें आसा तें सांगतात. पूण तरी पाद्री वायट अशेंच ताचें धरणे उत्ता. कित्याक करपाक जाय? आनी जो लोक आयकता त्या लोकांनी चिंतूंक जाय हें कितें चल्लां. परतून एकदां म्हणटा, पाद्री सगळेच भाग्यवंत अशें हांव म्हणिना, पूण ज्या पाद्रींक आमी आमचो गांवचो न्हू आमी घडये वळखना जायत पासून आनी कितें जाल्यार आमी ताचे सारको शोध करपाक जाय. त्या गांवच्या लोकांक तरी विचारूंक जाय. जायत्या असल्या मुद्द्यांचेर जाता अशें की जो मुद्दो करता आनी जाणें हें समाज सोशल मिडियाचेर घातलां, समाजान घातलां, न्यूजाचेर घातलां, तो मनीस त्या गांवचो न्हूच, भलत्याच गांवचो. आनी हाका लागून तो त्या गांवांनी वचून त्या मनशांच्या फाटीक लागून तांचें नांव पिड्यार करता. तिसरें, कॉलेजी आसात, शाळा आसात, हॉस्पिटल आसा, सगळे कडेन लूट जातली, ट्रॅफिक जातली, गाडयो जातल्योच. म्हज्याय गांवांत शाळा आसात, आमकां ट्रॅफिक जाताच. वेगवेगळे रस्ते आसा खरे, उमको रस्तो गेलो जाल्यार बेगीन पावता. तो ट्रॅफिक जाता तो केन्ना? उमकोच वेळ आसतलो, शाळा सुरू जाताना, सोंपताना आनी घडये मदें. एक एकल्याची शाळा कशी सोंपता, वेगवेगळे वर्ग आसात, त्या प्रमाणे सोंपता, त्या प्रमाणे ट्रॅफिक जाताच. पूण हे भुरगे हे शाळेंनी वचून जर तर बरी देख घेतात, बरें शिक्षण जाता, हे बरे भुरगे जावन वाडचे, आमच्या समाजाचे बरें चिंतेले, असो जरी तर हो एक हें आसा, मुद्दो आसा, हेतू आसा जाल्यार इल्लेशे आमी त्रास काडपाक जाय न्हू. ती आमची भुरगीं ना जायत, पूण फुडाराक हीं भुरगीं जर तर बरी देख तांच्यांनी घेवंक ना जाल्यार समाजीक मळार जें तीं उलयतलीं, जें तीं करतलीं, जे तरेचें राजकारण करतलीं तें म्हाकाय भोगतलें हें तरी आमी चिंतूंक जाय. ताका लागून
ट्रॅफिक जाता, हे जाता, तें जाता चिंतून ही कारणां दिवन ते शाळेच्या आड निशेध करप हें म्हाका समज आशिल्ल्या मनशान करप सारकें न्हू अशें दिसता. समज आशिल्लो मनीस अशें चिंतलो, आरे म्हजी भुरगीं दुसऱ्या गांवांत शाळेक वेता आसतलीं, थंयसरूय ट्रॅफिक जाता शाळा सोंपताना सुरू जाताना, त्याय गांवच्या लोकांक त्रास जाता आसतले, पूण तीं भुरगीं फुडार बरो जावं, शिक्षण बरें मेळों, समाज आमचो बरो जावं, आमी कितें सांगूं सोदता तें तांकां सजमूं म्हणून आमी तांकां शाळेंत घालतात जाल्यार तो इल्लोसो त्रास काडूंक जाता न्हू. चिंतुया इश्टानो, बेस्तें पाद्रींचें हांचें तांचें नांव पिड्यार करचें न्हू. आनी इगोर्जेचे जागे आसात तांची विक्री जाता तेन्ना तातूंत कसले कसले डिपार्टमेंट्स, कसल्यो कसल्यो संस्था तातूंत मिसळ आसतात आनी खंय खंय वचोन आमच्यांनी तो शोध करूंक जाता तें आमी चिंतूंक जाय. तें जर तर आमी करपाक फुडें सरना, बोलतो मनीस करतलो, तो काणी सांगतलो आनी आमी भाडा भाडा करून उलयतले अशें जर तर आमी घेवन रावले जाल्यार आमीच आमच्याच काळजाचेर हात धरून चिंतूंक जाय आनी आपणाकूच विचार करपाक जाय हें आपूण करता तें सारकें वो ना. ज्या मनशाचें काळीज साफ आसा तो चिंतलो, ओगी रावतलो, गरज आसा तेन्ना उलयतलो. ज्या मनशाक तकली ना, ज्या मनशाक काळजान किडे पडलेले आसा, ताका दुसऱ्यांचें फक्त वायटूच दिसता, तो कोणूय जावं मागीर पाद्री जावं पुलो आपुणूच सारको म्हणटा, त्या मनशाचें कांयच करपाक जायना. त्या मनशांक सोडून दिवचें. इतलेंच म्हणून हो म्हजो व्हिडिओ सोंपयतां. जें हांव मांडूंक सोदतालों तें तुमकां सजमलें म्हणून हांव आस बाळगितां. देव बरें करूं. नमस्कार. दिस इज मॅथ्यू आल्मेडा.